हंग पडायची हांव ಮತ್ತು ಮ್ಯಾಂಗೋ ಲಸ್ಸಿ करतास ताकाचे हांवें सन्न सन्न आंबो ते लायक करून धुवन ताजे सोल आनी काळू ते ताजे सोल आनी वरून समत कट्टो पुरे अंत चिरडून रस करून दवरलो आनी ताका कशें म्हळ्यार दोनी येळू ಸ್ವಲ್ಪ दडोवन दवरला हे आतां मिक्सी घालता हांव मागीर थोडे गोडा पिठी घालून हे ज्यूस घालून मिक्सीन गरा करचें आसा मागीर ताका थोडे दही वय लस्सी नाही जाल्यार तुमकां मँगो मिल्क शेक जाल्यार दूद घालचें थंड दूद घालचें हांव कसं करता म्हळ्यार म्हगे लस्सी म्हळ्यार दही आतां एक ಸ್ವಲ್ಪ तुमकां कितली येवका तशी म्हगे अंदाज हांव एक टिफीन बॉक्सा करून दवरता हांव मँगो गोड आसता आमच गोड आसता जाल्यार मागीर गोड मस्त घालका म्हणना तुमगेलो अंदाज मागीर हे आतां थोडे ज्युसांत घालतात एका वेळा मिक्सीर म्हळ्यार ते भायर येता ताजे खातीर मागीर थोडे दही मस्त आमशी ना हें फ्रेश असले आमचे आसना ते थोडे घालचे हे इतले हांव आतां मिक्सीरी गर्र करून हाडटा ह्या शेक्याक पिवचे लागचे म्हगेलें हें एक टिफीन बॉक्स आसा हांत करून फ्रिजाक दवरचें तें थंड जाता पक्कने घरा कोणें आयलें ती अयो कसन दिवचें मोल्ला हाडलें मोल्ला दाखोवन हाडलें ज्यूस पुरयलें नाका तें लागना तेका तरी फुडें अशें जालें हें हांव आतां आनी काय अंत ಸ್ವಲ್ಪ गोड आसा म्हणून तूं मागीर एका वेळा म्हळ्यार तें मिक्सी दाखोवन भायर येता तेका तरी थोडे थोडे करून करचें आनी पुरे जग तरी तुमकां दाखयता हांव वापस घर करून हाडटा आनी एक पुडा करका देता पळय वापस थोडे दही हांव गर्रे करून घाल्लें तो थोडे उदक घालत आतां पळय तें शिजलें हे आतां चिकेन तूं वयर सकयल करया घरल्या कोणें गेस्ट आयल्या रे कापी च्या करता म्हळ्यार कोणाकय नाका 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 तूं उलोवंक बेस तूं कोण बस नाका म्हणटात म्हाका जालें न्ही तें हें आतां रेडी आसा म्हूण म्हणल्यार हां जाय ते एक ग्लास दी म्हणटात तशें आजी येतलें आसा ती तशें हांव करून दवरलें एक चूर हांव पीन पळयता भल लागला हें आतां फ्रिजाक दवरता थंडी आतां पिवचें आनी काय लायक हांव आतां तुमकां करून दाखयता म्हणून हांव पिता म्हूण न्ही हांव कोणा येयल्यार दिवचें कशें जाता हांव पिल्यार एक चूर ಸ್ವಲ್ಪ पिवचें पुरो इथं म्हळ्यार BP शुगर थायरॉयड पुरे आसा सकाळीं रात्री तितून मात्रे पुरे आसा जालें निमित्त अयो ही इतली करून पिता म्हूण तशी लागून नाका हांव पिना तशी तुमकां हांव दाखोवचें डिस्प्ले करता न्हू मागीर कोणा आयल्या घरा दिवका तशी बाय